आमगे पळय हे बंदार बंद करना तो पर्यंत हे वाघिणी आहा पळय त्यो जितले खंका जातल्यो आनी कोण पळय हांगा येता पळय हे बंदार बांदपाक तेजे झडपाक आमी रावपाना। मिराबाग वाठारांत बंधाऱ्या विरोधात सुरू आशिल्ल्या आंदोलनाक 9 दीस जाले। सरकारान हो प्रकल्प या वाठारांत हाडचो न्ही या मताचेर आंदोलक ठाम आसात। ह्या प्रकल्पाचो फटको हो सावड्डे आनी सांगे वाठारांतल्या सुमार 7 गांवच्या लोकांक बसतलो। म्हणटकच जो मेरेन सरकार हो प्रस्ताव स्क्रॅप करना तो मेरेन हे आंदोलन सुरूच उरतलें असो इशारो लोकांनी दिला। नमस्कार, आम्ही सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठार आसा। संपूर्ण गोंयाक जो विषय आसा तो मिराबागचो बंधारो जो नियोजीत WRD खात्यान घातला तेजे खातीर विरोध जो आसा आनी आयज 9वो दीस चल्ले आसा। आमी पयलीं पळयताले जेन्ना गांवांक संकट येता तेन्ना देवाक उलो मारताले आनीक गांवांक ते संकट देव खंय तरी पयस करतालो। हे देवाच्या स्वरुपान किंवा मनशाच्या स्वरुपान आयज देवाचेर संकट येयल्लें आसा। आयज लोक आसा ते देवाक उलो मारतात, देव आसा तो मनशाक उलो मारपाक लागला आसा की आपल्या वाजय, मनीस म्हणटा आपल्या वाजय, पूण सरकार जो आसा ते दोनी काबार करपाक उठला आसा। कारण अशें म्हणटा इतिहास गवा असं म्हणटा राखणदार जे आसा ते गांवचे राखण करता, शिमेची राखण करता आनी गांवचो देव आसा तो गांवचो राखण करता। अशी सरासरी जाणटेल्यांची म्हण आसा आनी ती म्हण जर स्वरुपान वचत जाल्यार खऱ्या अर्थान ते सत्य आसा। आयज आमी पळयतात जुवारी न्हंयक जर पळय जाल्यार कार्या मारू हो संकटां पडलो आसा, तेजें अस्तित्व खंय तरी धोक्याक येयल्लें आसा। म्हणटरीक जेन्ना तेजेंच अस्तित्व जेन्ना धोक्याक येता जेन्ना गांव काबार जाता तेन्ना श्रीकृष्ण देव आसा हांगा तेजें अस्तित्व कितें उरतलें हे लोकांक भंय पडले आसा। म्हणजे दोगांक देवाक जर वाचयलो, एक देवसार आसतलो किंवा एक देव आसतलो, हांकां जर वाचयतलो जाल्यार गांवूय तितलो वाचोवपाक प्रयत्न करता लोक आनी तेजे खातीर आयज 9वी दीस हांगा सगळे बसले आसा। चला आमी मुद्दम इन गोवांतल्यान आमी तुमकां सविस्तर गोंयाक दाखयल्लें आसा कशी परिस्थिती जी आसा त्या मिराबाग किंवा आमचे मुगोळे आसतले किंवा फोंड्या ह्या वाठारांतल्या लोकांक हांगा दाखोवन दिल्लें आसा। रस्त्यार जे हाडपाचें तें काम आसा तें सरकारान केल्लें आसा। आमी हितून भितर पळयता जाल्यार आमचो महिला जो वर्ग आसा ह्यो महिला सशक्तीकरण ही BJP सरकारच म्हणटा। आतां सशक्तीकरण कशें आसता आनी महिला नारी जी आसा ते रुद्र अवतार जेन्ना घेता तेन्ना कसो अवतार आसता हे तुमकां आमी लागींतल्यान दाखया। आमचे हांगा भाभी येयल्ली आसा, मुद्दम मुगोळेच्यान येयल्ली आसती आनीक तिका विचार आसा आपल्या गांवचो, हेजे खातीर ती आयज वारंवार हांगा येता, ह्या हितूंक धरणे आंदोलनाक सपोर्ट करता। भाभी नमस्कार तुमकां इन गोवा तुमकां स्पेशली कारण आतां तुमी पळयता 9वो दीस चालू आसा आनी 9वो दीस चालू आसतना आमी सगळे जे महिला वर्ग जो आसा तो आपले सगळे घरांतले सगळे रांदपाचे ते सोडून हांगा येयल्ले आसा। काही लोक जे आसा ते मस्त चिकन किंवा पार्टी करता, पूण हे जे सगळे फॅमिली जे येयल्ले आसा तेंच्यो घरांतल्यो हे खंय तरी आपले सकाळ फुडें रांदतली किंवा दनपार जेवतली हे न विचार करता हांगा येयल्ले आसा। कितें दिसता तुका एकंदरीत ह्या हितूंतल्यान? आतां आमी जाल्यार 9 दीस जाल्यार आमी हांगा धरणां बसलेले आसा, पूण आमी आजून थकली ना हांगा बसोन। जितली पळय ह्यो आमी सगळे बसल्या ह्यो वाघिणी जितली पळय आमी हांगा बसतली तितली आमी खंका जातली। आनी सरकाराक एकच सांगता जो पर्यंत आमगे पळय हे बंदार बंद करना तो पर्यंत हे वाघिणी आहा पळय त्यो जितल्यो खंका जातल्यो आनी कोण पळय हांगा येता पळय हे बंदार बांदपाक तेजे झडपा तशें आमी रावपाना। झडप घातल्यावर रावपाना। वाघिणी ह्यो चंचल आसता आनी जर डाव धरलो जाल्यार काबार करता। आमचे मदीं दुसरी एक वाघीण आसा मुद्दम ही अशी आसा की सडेतोड उलोवपी, कोणाक आयकपी न्हू आनीक म्हाका दिसता कोण येयले हांगा चिड्डोन मरपाची असली परिस्थिती आसा। बाय आमी एकंदरीत हें पळयलां तूं आतां म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं तूं आसलें आवाज करपाक, आतांय तूं दीस रात हांगा रावता। हें सगळें चल्लां पळय न्हू गांव काबार करपाक तुमचो किंवा देवस्थान काबार करपाक, हें षडयंत्र तुका कोणा आसचें दिसता? म्हाका ती षडयंत्राक सगळो सरकारूच कारणीभूत आसचें दिसता। कित्याक आमी कोणाकूच आतां ब्लेम अमको असो म्हणून पळय हे सगळें तितूंत सगळें टोटल फूल सरकाराक ब्लेम आसा। आनी हे सरकारान मातशें दोळे उगडून मातसो आमकां कितें तो न्याय दिवचो, कळ्ळें तुका? ना जाल्यार आमी फुडली स्टेप कशी कितें घेतली आनी आमची कितें मुखार आमी सहनशीलता पळयची न्हू, सहनशीलता आमची काबार जाली म्हणटकीर मागीर कितें करीत हे आमी तेन्ना खरो रुद्रावतार पळोवपाक मेळटलो सरकाराक। रुद्रावतार सामको महाखंकळ जातलो। एक आमी पळयला पयर तुमची महाआरती जाली, म्हाका दिसता ह्या मिराबाग वाठाराक आनी ह्या जुवारीची पयली जी आसा पयली महाआरती जी आसा ती तुमी ह्या वर्सा केल्या। एकंदरीत महाआरती करता आसतना कशें दिसलें तुमकां? म्हाका लग्न जाल्यार ह्या वर्सा 32 वर्सां जालीं। केन्नाच आमी अशें बायलांनी हांवें जाल्यार पळोवंक ना ती सकयल बायलांनी न्हंयची आरती केल्ली। बरोबर। आमी केन्ना वता जेन्ना गणपती पावपा वाळवंटार वता पळय न्ही तेन्ना सगळ्यांनी तेन्ना दादले थंय आरती करता गणपतीची। आनी ही जी पळय महाआरती महिलांची जाल्या पळय ही सरकारा विसर्जन ती करपाची, सरकारा विसर्जन करपाची आनी आमची जी जुवारी नदी आसा ती सांबाळपा लागून
आणि फर्स्ट टायम हे हांगा अशें घडलां तें घडपाक कारण जे महिलांचे विचार अशे जाले आमी आतां ती महाआरती करून तरी ह्या न्हंयक आमच्या सांबाळपाचो प्रयत्न ह्या आरतीचेर सगळे देव उबे जावन आमची ही जुवारी नदी सांबाळटले. ही आसता पोटतिडक आनी केन्ना आपल्या गांवाक जेन्ना संकट येता तेन्ना पोटतिडकीन जेन्ना उलयता त्यो अशी महिला उलयता. आमचे मदीं एक आई आसा, आमी मुद्दम आई फुडें या. आई तूं हांगा धरणे आंदोलनाक सगळ्या बरोबर बसले आसा, तूं बसले आसा. आयज तुमी बसपाचें कारण कितें? तुमी बंदारनाक म्हणून तुमी बसला, मुखाल्ली कितें सांगपाक सोदता तुमी सरकाराक? आसूं प्रत्येकाचें मन जें आसा तें आमी ह्या सायडीन या पळयता हांगा दिदी एक बसले आसा. आयज आयज हय आयज ज्या पद्दतीन तुमी बसले आसा, तुमी न्याया खातीर बसले आसा, कितें दिसता सरकाराचें सगळें जर नाटकां जर पळय जाल्यार कितें दिसता तुमकां? सरकाराची जी नाटकां जाली ती ऑल ओव्हर गोवा लोक पळयतात. सरकाराक खबर ना जर हे सगळे गांवांतले लोक उठले न्ही, जे आमचे माणकुलेंशें गोंय, आमचो माणकुलोचो गांव, हे समज अशे सगळे गांवांतले लोक उठल्यात, ताका खबर ना तेजो अंजाम कितें जातलो. बरोबर. फक्त हांव तांचे कडेन मागता की जाता तितले बेगीन आमगेले बंदाऱ्याचे कितें म्हणटा सोक्ष मोक्ष लावचो. बरोबर. कित्याक आमकां एक लिमीट आसता न्ही सहन करपाची. बरोबर. सहन शक्ती जर आमची काबार जाली जाल्यार आमी दुर्गेचे महाकालीचे रूप अवतार घेवपाक फाटीं रावचे फाटीं रावचे ना. हे आसा उतरां, ही आसा गांव वाचोवपाची उतरां, ही स्वताचें घर वाचोवपाचें, ही देवस्थानां वाचोवपाची, ही सगळीं उतरां आसा. ही महिला कडेन आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी इतिहास हो म्हाका दिसता हेजे मुखार जो आसा नक्कीच हो बंदार वयतलो. आतां टायम कित्याक सरकार घालता हें आमकां कळना, हितूंक बेदी कोण आसा हेंवूय आमकां कळना. आनीक जेन्ना हो जेन्ना तो इतिहास जो आसतलो किंवा जेन्ना बंदारो कायदेशीर स्वरुपान लेखी स्वरुपान बंद जातलो, खरो विजय जातलो ह्या महिलांचो आनी खरो विजय जातलो ह्या गांवाचो आनी ह्या मिराबागां भितर एक इतिहास निर्माण जातलो की हे आमी करून दाखयलां. आनी फुडली पिळगी जी आसा, येणारे युवा वर्ग आसा, आज जी बारीक भुरगीं आसा, फुडलें हें आसा, ती सांगतली की आमच्या आवय बापान आमच्या आज्यांनी हें केल्लें म्हूण आयज आमचो गांव वाचलो. असो हो मिराबाग वाठार आसा, निसर्गान नटलो, तशेंच सानिध्यान म्हणटा आमी देव देवताच्या आशिर्वादान बसलेलो असो हो गांव. आयज ह्या गांवाची राखण करपाची जबाबदारी आयज ह्या महिला वर्गांनी घेतला. ज्या पद्दतीन आमचे पुरुश आसा तेंच्यांनी घेतले आसा आनी तेंच्यान जे सगळो बोजे आसा आपले माथ्यार घेवन आयज लडटा. म्हणटच सरकारान आजून जागी जावचें, WRDन आजून विचार करचो आनीक जे हितूक रणनिती करपाक राजकारणी आसा तांकां एकच शिटकावणी आसा ह्या लोकांची की तुमी एक करता ते भोगतले आनी रणरागिणी उठली जाल्यार सगळें जळोन काबार जातलें. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.